बाय किती झाले तुका? कित्याक रोडताय तू? मम्मी, हांव त्या रोमियोच्या मोगान आसली आनी आमी भोवंक लागल्यार 1 वर्स जालें आनी आयज म्हाका समजून आयला की तेका बायल आनी 3 भुरगीं आसात म्हणून. ताणें म्हज्या जिविताची वाट लायली, म्हजी जिवीत तांणी पिसुडली. हांव तेका केन्नाच बगसूची ना आनी आतां ह्या संवसारांत रावंक म्हाका तोड ना. हांवें एक व्हड चूक केली. आतां हांव म्हजो जीव दिवन म्हजें जिवीत सोंपयता. ना ना बाई, असे करू नकाय. तुझो आत्मो देवचाराच्या हातान घालू नकाय. तुझ्या चुकीचे तू देवा लागी बोगसोने माग. तो जावन आसा दयाळ आनी कापूसार बापूय. सगळ्या वेळार तो आमकां बोगसूंक तयार आसा. तुजी पातक ओळखून घे आनी देव तुका बोगशीतलो. पूण मम्मी, आतां ह्या संवसारांत रावंक म्हाका तोड ना. सगळो लोक म्हजें वायट उलयतात. तूंच सांग हांवें कितें करचें? हांवें म्हजे धुवेक बरे भाशेन वाडयले, पूण ते आयज ह्या फटकिऱ्या मोगाक लागून आपलो जीव दिवंक सोदताले. जायतो लोक म्हाका सांगतालो की तुजी धूव ह्या काजारी दादल्या वांगडा आसा म्हूण, पूण हांवें तांचे स्तोत मानूंक ना. कित्याक म्हाका दिसताले की ती म्हज्या धुवेचें नांव इबाडटात म्हूण, पूण आयज म्हजेच धुवेच्या तोंडांतल्यान म्हाका घुमून आयले. पळय बाय, एक मोडणी आसा. आवय बापूय करतात पाप आनी भुरगीं दितात जाप. तुझ्या डॅडीन असेच म्हजे वांगडा काजार जावच्या आदी एका आंकवार चेडवाक प्रेग्नेंट करून सोडून दिले आनी हे पोरी त्या चेडवाचो पुढार इबाडलो आनी शेकीम ते तरणाटे जीव दिवंक सोंपले. होय मम्मी, पप्पान इतली व्हडली चूक केली आनी ती आतां म्हाका भोगशी पडली. तर म्हजी शिटकावणी तुमकां सगळ्यांक. तुमची भुरगीं जेन्ना वायट रस्त्यार चलतात तेन्ना तांकां बरो रस्तो दाखयात. तेन्ना तांकां म्हज्या सारकें रडूंक फावना. आनी म्हजी शिटकावणी सगळ्या बापूयांकूय. तुमची बायल भुरगीं आसतना दुसऱ्या चेडवांचें जिवीत इबाडी नाकात आनी तुमचे बायलेक सदांच विस्वाशी रावात.